नमस्कार. दनपारच्या खबरान अपर्णा बडीघराचे होकार खबरो विस्तारान. ओल्ड गोवा पुलिशेचे अमित पालेकाराक परतून समन. सुलेमान खान प्रकरणान चौकशी करपा खातीर आज सकाळी पालेकाराक आपयला. पालेकार पुलीस स्टेशनार पावला. ताची फुडली चौकशी चल्ल्या. भारतीय जनता पार्टी आणि गोवा पुलिसांक सिद्दीकी हॅज बिकम एन एम्बॅरसमेंट. सुलेमान सिद्दीकी म्हणजे स्टेटमेंट केल्या ती लज जाल्या गोवा पुलिसांक आणि भारतीय जनता पार्टी. आता ती लज पुसतले कशें तर ती पुसपाक जाय जाल्यार कोणाक तरी आपोवंक जाय जाल्यार म्हाका आपयतात. चवथो समन्सो म्हाका. फोर्थ समन्स टू मी बाय ओल्ड गोवा पुलीस. सेम ओल्ड गोवा पुलीस हॅज नॉट येट समन्ड DYSP सूरज अलंकार, SP क्रायम. मागीर सिद्दीकीन आनी कोणा नांव घेतलें, जोशुआ डिसोजा MLA उपसभापती भारतीय जनता पार्टीचो, जाचेर आरोप केल्या की ताच्या बापायन किंवा ताणी प्रॉपर्टी केला म्हणून. आनी आमकां सेलडीडूय मेळ्ळा. म्हापशा हावजींग बोर्डाची सेलडीड एक मेळ्ळा. त्या सेलडीडाचें कनेक्शन खंय ना खंय तरी थंय लागता 20,000 स्क्वेअर मिटराचें. मागीर ताणें आरोप केले की 17 तारखेक आपल्याक धरलो म्हणून. 17 तारखेक जर धरलो जाल्यार 21 ऑगस्ट पर्यंत तो खंय आशिल्लो. सो एंटायर क्रायम ब्रांचाची जी टीम आसा जी वांगडा आसली सुलेमानाच्या, तांचें टावर लोकेशन, तांचें स्टेटमेंट ओल्ड गोवा पुलिसान हाडलें काय ना. चार्जशीट फायल जाल्या. ह्या केसीन चार्जशीट ऑलरेडी फायल जाल्या. चार्जशीट फायल जाल्या आसतना 35 BNSS वीच इज द समन्स टू एन एक्यूज पर्सन, जाचेर आरोप आसा, जाचेर कंप्लेंट आसा, जाचेर तांकां दुबाव आसा की ताणें क्रायम केला म्हणून. ताका आपयता. आज 35 BNSS समन्स म्हाका कित्याक? आरोपी मरे हांवें टूथपेस्ट हाडला, टूथब्रश हाडला आनी शाबू हाडला. आज हांव तांकां सांगता अरेस्ट करा. एकदांचो अरेस्ट तरी करा. ते बेकार आसा काय हांव बेकार आसा? काम धंदो ना आमकां. ओल्ड गोवा पुलीस बेकार आसा, हांकां काम धंदो ना. क्रायम सिच्युएशन वर्स जायत आसा. पुलिसांची सिच्युएशन अशें आसा, आज पुलिसांचेर क्रायम ब्रांचेच्या सिद्दीकीन आरोप केले. त्या पुलिसांक आपयले आनी तांकां समन्स धाडल्या. कितें रे गोवा पुलीस एम्बॅरसमेंट तांकां. हो सिद्दीकी इज वन ऑफ द बिगेस्ट एम्बॅरसमेंट फॉर गोवा पुलीस. जीव दिवंक जाय आनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्सान काम करता. वॉट इज दीस अननेसेसरी हॅरेसमेंट फॉर बीइंग इन ऑपोजिशन. आमी उलयता म्हणून. उत्तर गोंयांतल्या म्हापशेचे जिल्लो हॉस्पिटलाची सेप्टीक टाकी ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान भोंवतणी घाणी पडल्यात. उदक रस्त्यार आयिल्ल्यान त्या उदकान जळाऱ्यांची लागवड जाल्या. हॉस्पिटला भायर आशिल्ल्यो लायटी बंद आसात. राती काळखान कांयच कळना. उदकाक लागून हॉस्पिटलांत दुयेंतांक तसोच वाठारांत रावपी लोकांक त्रास. टाकी फुटल्या, तिचें लक्ष ना. एक घाणीचें उदक परत सगळ्या लोकांच्या दारांनी वयतात, लोकांच्या हितून वयता. आनी जी टाकी आसा पळय ती टाकीच्या वयर ते गार्डन बांदला. तेची कुयदाद घेतली वचना. उलट त्या झाडांनी आनी खाण वास आनी जराळीचो पसर चालू आसा. त्याच्या वयर ही टाकी बांदल्या, तेजी कुयदाद घेतली. ती ओव्हरफ्लो जाता. ओव्हरफ्लो जावन जमिनीसून भायर सरल्या तरी हे न्हिदलेले आसता. म्हाका दिसता फाल्यां हांव तांकां जाप विचारूंक वयतले आमची आनी विचारून कितें घेता की बाबा हे करतले बेगीन काय ना काय तेचेर आमकां फुडें कोणाक सांगचें पडटलें. हेची गरज आसा. We have given a lot of complaints with regards to this septic tank that is overflowing over here. Different authorities have been informed already, but there is no action that has been taken. It's been very difficult. There's smell and moreover mosquitoes breeding over here. It's very difficult for the residents over here to stay, as well as it's impossible for us. We have complained, we have spoken to many of the authorities, but till now there is no action taken over all this matter. It is only that one day they'll come, empty the septic tank, the next day it's back into the same position, overflowing. It overflows, and where the water goes nobody knows, but it goes underground and we are not aware also of where the water is going. But it is full septic water that is of the hospital, that also may be various disease and other this which is flowing through that water. Some action has to be taken. Some authorities have to go ahead and stop this. अशा तरेन केबल कापप म्हळ्यार केंद्राच्या ROW पॉलिसीचे उल्लंघन करपी अशें म्हणीत केबल ऑपरेटरांनी नाराजी उक्तायल्या. आमी फायन भरपाक तयार आसात, मात एकठांय येवनूच हो प्रश्न सुटावो करचो पडटलो. तशेंच गोंयांत गतीशक्ती पोर्टल ना देखून ऑपरेटर आनी खात्याचे सारके कम्युनिकेशन जायना अशें ऑपरेटर सांगतात. प्रकरण सबज्युडिस आशिल्ल्यान खात्यान केबल कापप बंद करचे ऑपरेटरांची मागणी.
this matter is already sub judice. And when the matter is sub judice, still going ahead and cutting the cable is something which should have not been done. Here it is not matter about just cables, it is matter of what are the alternate solutions government has gone ahead and put. You can go ahead, talk about removing the poles, you can talk about anything else. Under the ROW policy 2024, it very categorically mentions that electricity poles which are street furnitures can be used by telcos and ISPs for expanding their network. That the nodal agency is Department of IT. All the ISP players are compliant ISPs. We have all submitted all our applications. As a matter of fact, that when the electricity department has asked for, we have gone ahead and submitted a copy to electricity department as well. We only humbly request, let's not go ahead and penalize the end customer. The customer has got the fundamental right to get the internet. You are depriving the customers, the end customers, like Mervyn has mentioned about the students. What is going to happen to their examinations? Are they ready to prepare for the examinations when the internet is not available? Because large chunk of students are working online, they are studying online. The remote workers, those are operating in Goa, their entire office job is being hampered. We are asking for nothing for free. We have submitted our applications. We are willing to pay whatever is required. You all want to go 5 years back, 10 years back. We've been around for 30 years. This is not some new industry. So you are ready to pay dues? We are providing a service which we are happy to pay the government of Goa. We are paying AGR right now. We are paying GST right now. We are all legal, completely legal. I don't know why people keep saying illegal. If you all don't authorize and regularize what we are doing, we stay in limbo. We have submitted our documents. All these ISPs have submitted documents and are happy to pay. All we're looking is for guidance from the government agencies. The DOIT who we report to, they have all our applications. The portal is not open. There is a portal that all the government agencies can communicate centrally. That portal is not open. Only place in India. Everywhere else it's open. Only Goa till now we don't have our IT portal open. So we've submitted the documents, we want to pay, we want to contribute, we want to help clean up, but we have to start somewhere. We're only begging, we're only asking. गिरीच्या भूमिका सातेरी देवळालागी एका फास्ट फुडाच्या गाड्याक उजो लागलो. ब्रेस्तारा राती सुमार 1:45 घडणूक घडली. म्हापशेचो उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार पावता म्हणसर सिलिंडर पेटिल्लो खंय. दळान उजो आटापा हाडलो. सुमार 1 लाखाचें लुकसाण जाल्ल्याचो दावो. कोणूच दुखापत ना. आमकां 1:45 सुमार कॉल येयल्ले. रेस्टॉरंट फास्ट फुडाक उजो पेटलो. ग्रीन पार्काचे येयलो हांगा पेटले सिलिंडर पेटलेले. तो हांवें पाहिलेलो. लॉस कितें? लॉस हांव सकना ऑलरेडी तेंची मोटर एक्झॉस्ट मोटर तो एक जळा आनी एक तेंची फ्रीज एक जळा. कसो कसो फायर कॉल कसो उजो पेटलो कितें सांगूंक शकना. ओके येस. इन्व्हेस्टिगेशन आहात चालू अजून? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आनी एस्टिमेशन सगळें आमी कंप्लीट केलें. उजो फुडल्यान लागलो भायरय लागलेलो. सद्या कंट्रोलान येयलो? कंट्रोलान येयलो उजो. किती कॅज्युअलिटी कोणाक किती? कॅज्युअलिटी कांय ना, तशें कांय जावना. फक्त डॅमेजच जाले. एक सिलिंडर पेटलो तो पाहिलेलो आनी फाटल्यान तो मोटर पाहिलेले. अणजुणा बाउन्सराक घेवन घर खाली करपाच्या प्रकरणात जनार्दन खोराटे क्रायम ब्रांचीन उखल्लो. ताचो अटकपूर्व जामीन कोर्टान भायर मारला. ह्या प्रकरणात आता मेरेन 4 जाणांक अटक केल्या. अणजुण मायकल पिटराच्या घरांत रावपी बोनी सिनारी फॅमिलीक बाउन्सरांक घेवन भायर काडली म्हूण आरोप. आरोपीचेर अपहरणाचोय चार्ज आसा. In the Anjuna forceful house eviction case, the crime branch has arrested the prime accused, namely Janardhan Khurate. Earlier, this case was registered by Anjuna police for criminal intimidation, theft and trespassing. But now the crime branch has added certain sections for kidnapping because the maid of that house was abducted by accused. Also, the relevant section for the robbery has been added in this case. Earlier, when this case was with Anjuna police, 3 accused security guards were arrested. But now, when the matter has been transferred to crime branch, some new sections have been added. Prime accused Janardhan Khurate has been arrested and teams have been formed to arrest more accused involved in this case. Mukesh Kumar for Prudent. अमेरिकेन जॉब फ्रॉडाच्या केशीन FIR जाल्लो कॅप्टन जॉर्ज एजन्सीचो स्टॅनी जॉर्ज
खंय फॉरेनान मार्चाच्या पहिल्या सप्तकांत येवपाचो. वास्को पुलिसाचे समन्स ताच्या बापायन घेतले. स्टॅनी मार्चान आयल्या उपरांत चौकशेक हाजीर जातलो म्हूण खंय ताच्या आदोगादान पुलिसेक सांगला. मेक्सिकोचे बॉर्डरी वेल्यान डिपोर्ट केल्ल्या दोगा गोंयकारांक 18.5 लाखाची तोपी म्हूण केस. आमी जाणा 2 जण डिपोर्ट जाल्ले USAच्यान एक खंय तरी अमेरिकेन तांकां काम दिता म्हणून मेक्सिकोच्यान इल्लिगली व्हेल्ले आनी खंय तरी बॉर्डर क्रॉस करतना 2 जण डिपोर्ट जाले आनी ताजे मागीर एक मोठो बोवाळ जालो. स्टुडंटान एक डिटेल ताजी एक स्टोरीय केल्ली. पूण आयज आमकां फुडलो अपडेट जो मेळटा जे पुलिसाची सुत्रां सांगता की सद्याक खंय जे एक कंप्लेन दिले उपरांत हे 2 भुरग्यांतलो एकटो भुरगो येवन हांगा वास्को पुलीस स्टेशनार ताणें कंप्लेन दिली की 18.5 लाख रुपया घेतले आनी 2 लोकांक भायर धाडटा म्हणून इल्लिगली तांकां मेक्सिको व्हेलो आनी थंयच्यान तांकां बॉर्डर क्रॉस करपाक लायली. ताजे मागीर वास्को पुलीस स्टेशनाक एक FIR लॉन्च केली कॅप्टन जॉर्ज कन्सल्टन्सी सर्वीस आनी ताजो जो पात्रांव आसा स्टॅनी जॉर्ज हे भुरग्याचेर जो न्यू वाडे रावता ताजेर एक FIR रजिस्टर केल्ली आनी एक ऑफेन्स रजिस्टर केल्ली सेक्शन 420 ऑफ IPC आनी सेक्शन 10 and 24 ऑफ इमिग्रेशन एक्ट. आतां सद्याक जे आमकां पुलिसाची सुत्रां सांगता की पुलिसांनी खंय इन्वेस्टिगेशन आपलें चालू केलां पूण जो मनीस आसा अक्यूज आसा स्टॅनी जॉर्ज हो खंय तरी गोवाचे भायर आसा आनी अशें आयकूंक येता की इज आउट ऑफ इंडिया. आतां जें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की पुलिसांक जेन्ना सुत्रा कडेन आमी सांगलें की हाजी इन्वेस्टिगेशन कितें जालां तर पुलिसान आमकां सांगिल्लें आसा की इन्वेस्टिगेशन चालू आसा बट ही इज नॉट प्रेझेंट एट दी मोमेंट फॉर इन्वेस्टिगेशन आनी वास्को पुलिसान ताका बूक केल्लो आसा. सद्याक जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा सुत्रां कडेन की वास्को पुलिसान खंय एक नोटीस धाडिल्ली ताका टू रिमेन इन अटेंडन्स फॉर दी इन्वेस्टिगेशन. खंय तरी इन्वेस्टिगेशनाक एक भागी जावपाक ताका एक नोटीस धाडिल्ली पूण जेन्ना ते ताज्या ऑफिसान गेले ऑफिस बंद आशिल्लें आनी ताजे मागीर पुलीस खंय ताज्या घरा गेली आनी घरा वतकर खंय ती नोटीस जी आसा ताजे बापायन खंय ती नोटीस स्विकारली. पूण सद्याक खंय जेन्ना बापायन नोटीस स्विकारली पुलिसांक खंय एक एडवोकेटान रिप्लाय केल्लो आसा आनी एडवोकेटान सांगिल्लें आसा खंय जो मनीस आसा स्टॅनी ही इज आउट ऑफ गोवा आउट ऑफ स्टेशन आनी ताका लागून तो अटेंडन्स तो ही कॅनॉट अटेंड दी इन्वेस्टिगेशन. आनी सद्याक खंय पुलिसाक अशें सुत्रांनी सांगलां आनी एडवोकेटान खंय अशें रिप्लाय केलां की खंय तरी मार्चाच्या फर्स्ट विकान खंय तो परतो येवपाचो आसा फ्रॉम वेरेवर ही इज गॉन आउट ऑफ गोवा. तो गोंयान येतलो इंडियेन येतलो आनी ताजे मागीर खंय हाजो फुडलो तपास चालू जातलो. सद्याक खंय पुलीस वेगळे वेगळे एंगल्स ताजे प्रोब करीत आसा. सगळें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. खंयच्यान कितले लोकांचे अशें कामां केल्या जावं कितले पयशे घेतले वेदर इट इज टेकन बाय कॅश ऑर बाय ट्रान्सफर हे सगळें तपास चालू आसा आनी वास्कोचो पुलीस फुडलो तपास करीत आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. गोंयासावन कोल्हापूर ड्रग्जाची तस्करी करपी आंतरराज्य टोळयेक उखल्ली. अनिल नंदेवाले, मनीषा गवई आनी एडमंड दिलीप स्पेन्सर परेर म्हणटा त्या तिगांक अटक केल्या. तांचे कडच्यान गुवळी वखदां आनी मोटार धरून 17 लाखाचो म्हाल जप्त. जुना राजवाडा पुलिसांच्या गुन्या फाट्याची कारवाय. धरल्या तातूंत एकलो गोंयकार. गोवा ते कोल्हापूर अशा विविध भागात अंमली पदार्थाची विक्री करपी एका 3 जणांच्या टोळीक कोल्हापूर हांगासरल्या जुना राजवाडा ह्या पुलीस स्थानकाच्या पुलिसांनी मुंबईत अटक केल्ली आसात आणि त्यांच्या कडल्यान 24 ग्राम MD पावडर, 200 ग्राम गांजा, 1 ग्रॅम चरस आणि 2 मोपेड व कार हेच्यासह एकूण 16 लाखाचो मुद्देमाल आसा तो जप्त केल्लो आसात. ह्या प्रकरणाची पार्श्वभूमी अशी की फेब्रुवारी 7 कोल्हापूर हांगासर ह्या अंमली पदार्थ तस्करी प्रकरणात एकट्याक अटक केल्ली आणि तेजी चौकशी करीत असताना तिका अटक केल्ली. तो जे अंमली पदार्थ आसा तो विक्री करपा खातीर जी अटक केलेल्या तिगांक आसा त्या तिगांका दिता अशी माहिती पोलिसांका तेणी दिली. पुरवठा खातीर प्रमोद फोंडे. उत्तर गोंयच्या पुलिसांची ऑनलायन फ्रॉडाचेर मोठी कारवाय. टुरिस्टांक फेक ऑनलायन रुमाच्या नांवार 3 इंटरस्टेट रॅकेटां धरली. वॉटर स्पोर्ट्साची तिकेटां विकून टुरिस्टांक लुटपी 3 जाणांक अटक, तिगूय दिल्लीचे. ऑनलायन रुमा खातीर पयशे घेवन स्कॅन करपी आनी 2 अटक केल्या. दक्षिण गोंयांत PWDच्या कामांनी 120 कोटीचे स्कॅम म्हूण काँग्रेसीचो आरोप. मडगांव काँग्रेस समितीचे वांगडी आल्तिनार चीफ इंजिनियरा मेरेन पावले. पोरू दक्षिण गोंयांत प्रधानमंत्री आयिल्लो तेन्ना खंय ही 120 कोटीची विवादीत कामां केल्ली. काँग्रेस फुडारी साव्यो कुतिन्हो मिडिया कडेन उलयला. पयशांचो हे भाशेन गोंय करप हें सारकें आनी आनीक सांगपाचें चड म्हणजे नॉमिनेशन बेसीस जे आसा विदावट टेंडर प्रोसेस जे काम काडटात तितून सिलेक्ट करपी कोण आमचो मडगांवचो आमदार आपयतालो हें काम तुका कित्याक तो इन्चार्ज आशिल्लो
हे करप पूण पब्लिकाचे पयशे लुटून सो हे आमी तर सहन घेवपा ना सो आमी मडगांव कंप्लेन दिवन दिवन थकले सो त्या कारणाक लागून आमी आनी येवपा पडले आनी आमकां चड कारण येवपा जाय की चीफ इंजिनियरा बरें कित्याक हें ताजे थ्रू जाता आमकां एक्सटेंशन दिता कित्याक एक्सटेंशन दिता कित्याक जेन्ना एक्सटेंशन दिता तेन्ना तांकां लिगली खंयच होल्ड करपाक शकना फाल सपोज कितें जालें तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दवरपाक शकना ना त्या टायमार तांकां कॉन्ट्रॅक्ट टर्मिनेट जातलो पूण हांकां एक्सटेंशन दिवपाक कारण म्हणल्यार हें असले भानगड करपाक असले सगळे स्कॅम्स करपाक फ्रीली तांकां फ्री हँडलिंग जाता टोटल 120 crores वर्थ कामां दिल्ली कळना विथावट टेंडर विथावट कोडल प्रोसिजर ऑन नॉमिनेशन बेसीस आनी तितून आमकां असले जायत मेळटा ना मारगांव जाला बेनावली जाल्या वेली जाल्या फातोर्डा जाल्या अशें थोडीं कामां वीच हॅव नो रिलेशन टू प्रायम मिनिस्टर विजीट ती सुद्दां घेतल्या कितें कितें कामां आसली ती बस स्टँड हॉटमिक्स घालपाचे बस स्टँड मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा तें वाडोवपाचें KTC बस स्टँडाचे हॉटमिक्स मागीर हेलिपॅड म्हणा एक आशिल्लो लास्ट टायम आमी हेलिपॅड काडिल्लें आमकां एक हेलिपॅडूय केन्ना दिसना तो लँड जाल्लो पार्किंग लॉटा हांगा स्टेडियमा भायल्यान तसलें जायता सो आमी वी हॅव चॅलेंज दॅम इन आवर रिप्रेझेंटेशन पोन्ने गोंयचे फिशरमॅन ट्रेनिंग सेंटर ते गवनाळे धेंपो फुटबॉल ग्राउंडा मेरेनचो रस्तो येरादारीक बंद गवनाळी रेल्वे ओव्हरब्रिजाचें काम सुरू केल्ल्यान 25 फेब्रुवार ते 19 जानेर 2026 मेरेन वर्सभर हो रस्तो बंद ह्या रस्त्यान यो वच करपी ट्रॅफिक बाणास्तरी आनी खोर्ले IDC मार्गान डायवर्ट तुमचे मुखार आमी एक इन्फॉर्मेशन करता ती म्हणल्यार जो गवंडावेच्यान जो माशेला रस्तो वयता तो फ्रॉम 25 फेब्रुवारी 2025 25 फेब्रुवारीच्यान टील 19 जानेवारी 2026 म्हणल्यार ऑलमोस्ट एक वर्स तो रस्तो तितको एक स्ट्रेच आसता तो बंद आसतलो हो स्ट्रेच आसतलो तो म्हणल्यार फिशरमॅन ट्रेनिंग सेंटर एला उडलो गोवा थंयच्यान तो धेंपो फुटबॉल ग्राउंड आसता थंयसून रस्तो बंद आसतलो हेजें कारण म्हणल्यार जो रेल्वे क्रॉसींग आसा तो ओव्हरहेड ब्रिज जो कितलेशे टायम डिमांड आशिल्लो रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन जो खूब ट्रॅफिक जाम जाताले ते कितलेशे लोक उरताले 10 मिनटां तरी उरताले जेन्ना रेल्वे येवपा आसा कितलेशे टायम थंय रावचे पडटाले कित्याक रेल्वे क्रॉसिंगा खातीर लोक खूब टायम वेट करताले तशेंच खूब टायम आमी थंय पळयलां की एम्बुलन्स उरताली खूब गाडी उरताली आनी तो एक मेजर रस्तो असो जाल्लो जो लोक माशेलाच्यान वयताले तशेंच सांखळेच्यान वाळपयच्यान जे पणजे कामाक येताले ते लोक लॉंग रूट अवॉयड करपा खातीर ते रस्त्यान येताले आनी थंयचे लोकल्स आशिल्ले तशेंच जे ट्रॅवल करताले जे डिमांड आसली की थंय एक ओव्हरहेड ब्रिज जावचो त्या कारणान लोकांकूय वेट करचो पडनाशिल्लो आनी रेल्वे सारकी स्मूथ वयतली आयली हे डिमांडाचेर एक काम सुरवात जातलें 19 फेब्रुवारीच्यान हो जो ओव्हरहेड ब्रिज आसा तेजें काम सुरवात जातलें आनी हो जो रस्तो आसतलो तितको स्ट्रेच आसतलो तो ऑलमोस्ट एका वर्सा खातीर बंद आसतलो 25 फेब्रुवारी 2025 टील 19 जानेवारी 2026 इतके काळा खातीर रस्तो बंद आसतलो आनी ते खातीर लोकांक अल्टरनेट रस्तो आसतलो तो म्हणल्यार जी खोर्ली IDC आसा थंयच्यान रस्तो येता तो आसतलो आनी बाणासरचो रस्ते आसतलो तशें येवचें पडटलें स्टुडंटां खातीर शिशीर कुंकळकार 24 ते 28 फेब्रुवार मजगती बार्देजान हेडपी आनी पोशिल्ल्या सुण्यांचे वॅक्सिनेशन आनी स्टेरिलायझेशन खासा मोहीम पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकर उलयलो शुक्रारा कोलवाच्यान मोहीम सुरू बंदी घाल्ल्या ब्रिडाची सुणी सोदूंक गोंयांत स्पेशल ड्रायव्ह जवळ जवळ आमचे फाटी 100% आमी वॅक्सिनेशन केलें तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्मेंटान सजेस्ट केलें वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी फाल्यां स्टार्ट करतले 1500 लोक इनवॉल्ड आसतले 32 वॅक्सिनेशन टिम्स आसतल्यो हो मॅसीव ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले आनी हें करता आसतना आमी मागता की लोकांनी आमकां मदत करप रेबीज मॅसिन जे आहा हांकां मदत करप आनी आयडेंटिफाय करप जेणे करून हो बेडसायडाचो प्रश्न स्टेट डॉग्साचो खंय तरी आमकां बरें घेतलो मजगती हणजूण आनी पणजे पिटबुल आनी रॉटविलर कुत्र्यांनी हल्ले केल्ल्याच्या केसींचे फाटभुंयेर सरकारान ह्या ब्रिडांचेर बंदी घालपाचें थारायलां म्हूण मंत्र्यान सांगलें जांचे कडेन हे कुत्रे आसात तांणी रजिस्टर करचें पडटलें तशेंच तांकां स्टेरिलायज करचें पडटलें ह्या सगळ्यांचें पालन जाता काय ना तें पळोवंक स्पेशल ड्रायव्ह लॉन्च करतले म्हूण मंत्र्यान सांगलें बॅन केल्या कित्याक आयज 2 एन्जुना केस जाली एक पणजे केस जाली हे स्पेशली बिटबुल्स आनी रॉटवायलरा खातीर आनी अशें दिसून येयलां की गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंट खूब बॅन घेतलें पूण खंय तरी कोर्टान स्टे येयलें आनी उरलें
इन्स्पायट ऑफ दॅट हे सिरियसनेस कन्सिडर करून गव्हर्मेंटान कितें केलां की ह्या दोन हांकां भायरसून हाडप ना, आसा तेंच्यांनी रजिस्टर करप, तेंचे स्टॅबलायज करप आनी तेजें ब्रिडींग करप ना, वाडोवप ना. कित्याक सेक्युरिटी पॉयंट आनी हें म्हणून जायना. तुका तें उमेद आहा बीन जाल्यार तुज्यान पोसूंक जाता. ब्रिडींग करपाची गरज ना. तूं एक हाड आनी तूं स्टॅबलायज कर आनी दवर. न्ही मागीर करतले, ड्रायव करतले सुरू, ट्राय करतले सुरू. वी वील टेक सेन्सर, ऑलरेडी सेन्सर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो केला. थोडे लिपोवन दवरले आसतले, शेवट ते भायर काडटा आसतना कळटलें. कोणी शेजाऱ्यान तर दिलें जाल्यार वीथ पोलीस प्रोटेक्शन आमचे वेटरनरी डॉक्टर जावं कोण वचून ते क्लेम करतले. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. शिवोले हिट अँड रन केशीन थळाव्या एकल्याक बरोच माल लागला. गुडे शिवोलच्या फेर्नांडीस वाड्यार घडणूक. मर्सडिझान रस्त्यान वतल्या जुडिताक मोखले प्रकार सीसीटीव्हीन कॅप्चर. अंजूण पुलिसेन 21 वर्साच्या संदीप सागेलकराक धरला. जुडिताचेर ट्रीटमेंट चल्ल्या. काल शिवोले हांगासर एक हिट अँड रन केस जाल्ली आसा. अजीत सांगेलकर हो फोरवर्डचो, हो तेज्या नेबराची मर्सिडीज गाडी घेवन शिवोले हांगासर भोंवतालो. शिवोले एक बायल जोडीत फेर्नांडीस ही रातची 8 सुमार वॉकिंग करताली. हेणें अजितान त्या बायलेक हीट केली आनी हो स्पॉटा वयल्यान धांवलो आनी जी बायल आहा ती सिरियसली इंजर्ड जाल्ली. थंयच्या लोकांनी तिका पयले लागच्या हॉस्पिटलान दाखल केलें. तिजे आजुनूय हॉस्पिटलान उपचार चालू आसात आनी ती सिरियसली इंजर्ड आहात. आनी काल जो जुडिताची फॅमिली मेंबर्स आहा ती अंजून पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट दिली. अंजून पुलीस हेजें इन्वेस्टिगेशन करताले आनी जो अजीत आहा ताका परवरी वचून अंजून पुलिसांनी ताब्यात घेतिल्लो आसा. आनी सद्या पर्यंत अजीत आनी मर्सिडीज कार आहा ती ताणें यूज केली ती सद्या पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आनी अंजून पुलीस हेजेर कारवाई करता. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरभ शिरोडकर. गोयच्या शिमेर आनी दोडामार्ग तालुक्यांतल्या केर गांवांत एक दुर्मिळ कीटकभक्षी वनस्पती सापडल्या. ड्रॉसेरा बर्मानी नावाची ही वनस्पती. जाणकार सांगता ते प्रमाण ही वनस्पती दक्षिण कोकणात पावसा दिसांनी न्हय कुशीक दिसता. पर्यावरण अभ्यासक राजन केरकरान हे वनस्पती विशीं सांगले. दोडामार्ग तालुक्यात पक्षी निरीक्षण करपाक गेल्ले कडेन पर्यावरण अभ्यासक तुषार देसाईक ही वनस्पती दिसून आयली. पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार उलयलो. ड्रॉसेरा बर्मानी ही कीटकभक्षी वनस्पती जावन आसा आनी ही वनस्पती जी आसा ही केर ह्या गांवान मेळिल्ली आसा. केर हो जो गांव आसा तो सह्याद्रींतल्या पारगडाचो जो किल्लो आसा त्याच्या पायथ्या कडेन वसलेलो हो गांव आसा तो सैमान आनी पर्यावरणान ग्रेस्त आसा. आनी सद्या हत्ती जे आसा त्या हत्तींचो राबितो ह्या परिसरान आसा. कीटकभक्षी वनस्पतीचें वैशिश्ट्य म्हणजे कितें की ह्यो वनस्पती आपले अन्न तयार करपा खातीर कीटकांक तेंचे भक्ष्य जे आसा ते करतात. आनी अशे कीटक जे आसा ह्या कीटकांक खावपी वनस्पती ज्यो आसा त्यो भारतान आमकां जवळ जवळ एक 25 ते 30 तेंच्यो प्रजाती मेळटा. आनी पुराय महाराष्ट्रान 3-4 वनस्पती ज्यो आसा ह्यो कीटकभक्षी म्हणून नोंद जाल्ली आसा. आनी तेतूंतल्यो कांय वनस्पती ज्यो आसा ह्यो आमच्या अस्तम घाटान जेका आमी सह्याद्री म्हणटा किंवा वेस्टर्न घाट म्हणटा त्या वेस्टर्न घाटान गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या वाठारांत पळोवपाक मेळटा. ड्रॉसेरा बर्मानी ही जी वनस्पती आसा ही वनस्पती हाच्या पयलीं डॉक्टर श्रीरंग यादव जे आंतरराष्ट्रीय स्तरा वयले वनस्पती शास्त्रज्ञ आसा त्यांच्या नजरेक ती 2022 केल्लेली. एकंदर ही कीटकभक्षी वनस्पती आमकां दाखोवन दिता की केर गांवांतलो जो वाठार आसा हो जैवीक रितीन कितलो ग्रेस्त आसा. आनी अशा वनस्पतीचे संवर्धन आनी संरक्षण करपा खातीर आमच्या कडेन तसो कायदो आसा पूण इच्छाशक्ती जो मेरेन सरकार आनी स्थानीक पातळीचेर ना तो पर्यंत अशा गजालीचे संवर्धन आनी संरक्षण जावप कठीण आसता. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.